पंचायत जी डिलिमिटेशन आ न्हू तो प्रोसेस बरो 5 वर्सां कोताय तो ती वॉर्ड्स हें करपा स्क्रिनटायज करपा पूण आतां जो पंचायतीचो डिलिमिटेशन जो प्रोसेस जाला न्हू तो कितें जाला तो कांय कोणा जेन्ना आमी जे मामलादारा बरें जें जें लिस्ट डिलिमिटेशन आसलें चॅक केलें एश कोणा येता की एक एक हावज नंबर दोन तीन तीन कोडे वॉर्डां पडाय आनीक वॉर्ड ते जॉग्राफिकल एरियान जर डिवायड जावपाचे ते सारके ते एरिया आसा ते डिवायड जावपा जाय आसले पूण ते एश जालाय मद पार्ट सोडला दुसरे वॉर्डांत घालून हे वॉर्डांत घायला हे भाशेन मिक्स जाले आनी आतां कन्फ्युजन जालां बाबा वोटर्सां पासून एश चॉयस एश कितें जाला बाबा खूंय वोट कोतलो हे वॉर्डां 2 कोतलो 3 कोतलो खंयची पंचायती स्पेशली आबेडे पंचायत आमगेली आबेडे पंचायत कोडो बीच आयती तितूंत आमगेले वॉर्डांक दुसरे आण खंयचे गांवकार वाड्या वयलो आनी खंयचे ते दुसरे वॉर्डांतल्या तितून एड केले आनी ते एड केले ते जाले ते एड केलो ते तितूंकूय आय सो आतां ते वोटर्सां एक कन्फ्युजन जाला बाबा ते खूंय वोट मारतले हे वॉर्डां मारतले वो ते वॉर्डां मारतले दुसरी म्हळ्यार कितें आतां सपोज हे घरांत 10 वोट आसाय तितूंत उरले 5 वोट हे वॉर्डां उरल्याय 5 वोट त्या वॉर्डां उरल्याय सो ते भाशेन जावपा जायना ते हे सारको ट्रान्सपरंट प्रोसेस जावपा जाय डिलिमिटेशन म्हणटा बरे भाशेन जावपा जाय हे वॉर्डां एक्झिस्ट आसा ते वॉर्डां करपाचे आतां दुसरी आनी एक वॉर्ड लास्ट 5 इयर्सांक आमगे वॉर्डां आसले वॉर्ड नंबर हितून तें काडलें दुसरी वॉर्ड एवरी टायम तें चेंज करता फूल वॉर्ड फूल तितूंतलो पार्ट काण दुसरी हितून सो तें जावपाक जायना सारकें ट्रान्सपरंट जावपाक जाय सारकें एरिया एरिया वायज जावपाक जाय 5 वर्सां डिलिमिटेशन जावपाक जाय पूण ते भाशेन जावपाक जाय कन्फ्युजन जावपाक जायना भरपूर कन्फ्युजन आनी जो टायम आसलो हें करपाक व्हेरी लेस आसलो तो टायम मातशें ड्युरेशन एटलिस्ट 15 डेज या 20 डेज दिवपाक जालो आमकां भरपूर त्रास जाले तेच तेच हांव जर रिपीट जाल्ले सगळे ते स्क्रुटायज करपाक कितले वॉर्ड आसा तो वॉर्ड 7 वॉर्ड डिलिमिटेशनाचे आनी वॉर्ड बी वाडले आसा ना वॉर्ड वाडलो न्हय पूण ते नंबर्स हे हावज नंबर्स आनी ते सगळे मिक्स जाले वॉर्ड नंबर 1 आसलो तो 2 आसा 3 आसा 4 आसा 5 थोड्यांक गेली 2 वोटींग शे सायडीन येयले थोडे 5 जाण ते सायडीन तेच वॉर्डाक आय तेंच रिपीट जालां परतें कांय ना डिलिमिटेशन जालां ते सारकें आसा आनी जे कोण बॉ मारता तेंगे मिस गायडले आसा तेंकांय तो रोल हावज नंबर म्हणे एकगेले दोन जाणांलो एकू हावज नंबर आसा आनी दोनी कडेन ती नांवां आसा हावज नंबर आसा पूण ती एक घराची दोग जाणां एकू नंबर आसले कारणान तेंकां तें मिस गायड जालें आहाय ते सारको आसा रोल म्हणल्यार थोडे आयकूंक येयला जे प्रमाणे मामलेदारा सुद्दां कंप्लेन पावल्ली आसा की ह्यो गोश्टी ज्यो आसा एक घरांत जर 6 लोक आसा तेंगे खंय दोग जाण एक गांवां दुसरे वॉर्डाक घातल्या आनी दुसरी 3 जाणां दुसऱ्या वॉर्डाक घातल्या हेजेर तुमी कितें म्हणटा तेंगे नंबर बी कितें चेंजीस जाले तशें जावंक शकता पूण जालें ना तेंगे तशें हांवें रोल बरो जालो तुमकां कसले तेतूं भितर कॉन्ट्रवर्सी आनी हें दिसना आनी जे डिसिजन घेतल्यात ते सारके आसात तुमचे हेजे ते सारके आसात केल्ले म्हजें नांव विशाल देसाय हांव एक आबेडे पंचायतीचो एक सिटिजन जावन आसा सो तुमकां खबर आहा येसांनी आमचो डिलिमिटेशन प्रोसेस चलतालो पंचायत वायज सो ताका लागून आमी मामलेदारांक येयल्ले जो प्रोसेस पळोवपाक कसो केला कितें केला आनी ते ओवरऑल जर आमकां पळयलें जाल्यार लोकूय हॅप्पी ना तेजेर आनी जो प्रोसेस जाला तो इन फेर मॅनरान जालो ना कित्याक डिलिमिटेशन हें सदांच गेलें हेजे वस्तू तुका सारकें जावपाक जाय आनी एक 5 वर्सां तें डिलिमिटेशन करता सो तें लोकांक हें जावपाक जाय आमचे हितून आमी जेन्ना मॅटर जेन्ना पळयलें जेन्ना आमी सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की हांगची 4 घरां व्हरोन थंय घातला ते सायडीचे दुसऱ्या वॉर्डांतले व्हरोन हे सायडीक घातला मोदी वोट सोडून सो एक फेर मॅनरान हें जालां अशें दिसता तुमी मामलेदार ऑफिसांत गेले कशी कितें कंप्लेन घेवन गेले मामलेदार ऑफिसांत आमी जे आमची जे डिमांड्स आसले जे कितें केल्ले पळय ते आमी दाखयल्ले आसा ताका सगळें सांगिल्लें आसा बरोवन दिल्लें आसा सो आज एखादें तुजें हियरींग बी आसतलें सो तेजेर आमकां कळटलें मागीर जे ऑथॉरिटीन जर केलां आनी फाल्यां जर अशें आमकां जर अशें दिसता की तें सिलेक्टीव करून तें डिलिमिटेशन केलां तशें फाटल्यान कांय जे आसा पळय सिलेक्ट करून आपले वोट्स तयार करता अशें तुमी जे पंचायतीक मामलेदारा जेला तें कितें घातलें तुमी ऑब्जेक्शन केलें तेजेर आमी ऑब्जेक्शन केलां की जे सगळे वॉर्ड्स जे आसलेले पळय डबल हावजीस आसलेली ती मेन्शन केल्ली आसा प्लस तुगेली जी घरां दुसऱ्या वॉर्डांतल्यान हाडून ते वॉर्ड आनी एक वॉर्डाक हें केलां थोडे वॉर्ड अशें केलां एक वॉर्ड असो केला की ते वोटींग सामकी चड वाडयल्ली आसा आनी एक वॉर्ड असो केल्लो आसा जो आतां कस्टम म्हाजो आमचोच वॉर्ड आसा जो तेतूंत वोट्सूच कमी केल्ले आसा सगळे सो हें डिलिमिटेशन अशें जावंक शकना
हम खं तरी दिसता कि सिलेक्टिव डिलिमिटेशन केला सो तेजेर मात्रे लोकांनी लक्ष घालचे असे माकाही दिसता कि लोकांक अवेरनेस जावपाक जाय कित्याक हे अशेच मुखार करीत रावतले आणि वो डिलिमिटेशन प्रोसेस जाय जाल्यार तो करपाक अशें जर जातले जाल्यार तो करपाचोय गरज ना तांकां सिलेक्ट करून जाय थंय काडपाक जाता अशें म्हाका तर दिसता.